फोंड्या नगरपालिकेचो महत्वाचो निर्णय. कुत्र्यांक लागून खंय बांदतले डॉग शेल्टर. दुर्गाबाट जाल्ल्या दुर्दैवी घटनेन 19 महिन्याच्या चलयेचेर कुत्र्यांनी हल्लो करून ताचो जीव सोंपलो. ह्याच घटनेची दखल घेत अश्यो घटना ह्यान फुडें जावच्यो न्ही, पूण डॉग शेल्टर बांदपाचो विचार फुडें केला अशें चेअरपर्सन आनंद नाईक उलयले. वारखंड्यार सुमार 2000 स्क्वेअर मीटर जागा आसा. ती जागा ह्या शेल्टराक लागून मेळोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा अशेंय ते उलयले. ह्या विचाराक स्थायीक आमदार तशेंच मंत्री रवी नाईक हांचोय तेंको खंय आसा. जे आज कुत्र्याची कळ्ळें न्ही, कुत्र्याक लागून जो आज हालींच म्हाज्याच वार्डाक जो प्रॉब्लेम जालो, चली भुरगें ल्हान 19 म्हयन्याच्या भुरग्याक ते कुत्र्यांनी अटॅक केलो आनी तेजी डेथ जाल्ले कारणान अशें सबंद एक म्हाका दिसता फोंड्यान तरी अशी फोंड्या तालुक्यांत तरी एक पयली गजाल अशी ही घटना घडली अशी आनी वायट दिसता सांगपाक की ते भुरग्याक मरण आयलें आनी अशें कोणाकूच जावचें न्ही. आनी ताका लागून आमी डिसायड केलां कळ्ळें न्ही, आज कावन्सिलां आमी घेतलें आनी कोमुलदास जी लँड आसा, आमची जी क्रेमेटोरियम वारकणी आसा, त्या क्रेमेटोरियमच्या फाटल्यान जवळ जवळ एक 2000 स्क्वेअर मीटर जमीन आसा फाटल्यानूच त्या फाटल्यान सायडीच्या ती कोमुलदास एक बालवडे कोमुलदास येता ती. सो आनी आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री रवी नायक सर हांणी बीन बरो इंट्रस्ट दाखयला आनी ते मुखार तांणी इंट्रस्ट दाखोवन थंय ती बोल्डींग चालू आसा, उलोवप चालू आसा की ती जागा आमकां मेळची म्हणून. कळ्ळें न्ही, हेजेर सगळ्याच आमचे कावन्सील सगळे कावन्सील प्लस आमचो मिनिस्टर सर हेंचे बीन भरपूर प्रयत्न आसा. आमी ती कशी भशेन ती जमीन घेवपाक पळयता जेणे करून आमकां थंय डॉग शेड बांदपाक लागून. कळ्ळें न्ही, असो एक आमचो उपक्रम आमी थंय करतले. आनी डॉग स्टेरिलायझेशन चालू ते कितें करता, कुत्र्यां व्हरता स्टॅलायज करता, 1-2 दीस दवरता, 3 दीस दवरता. सो तांकां हाडटा आनी त्याच जाग्यार सोडटा. स्टॅलायज केल्या नंतर तांकां हाडटा आनी त्याच जाग्यार सोडटा. सो परत तो कुत्रो कितें जाता, परत मागीर थोड्या दिसांनी तो कुत्रो स्टॅलायज करून सुद्दां तो अटॅक करता. अशी घटना ही राजांगण सोसायटी सायडीकूच घडलेली आसा. त्या कुत्र्याक एक कुत्रो आसा, एक 15-16 कुत्री ती, तितून तो तांचो लिडर असो, ताका व्हरोन स्टॅलायज करून हाडून थंय सोडले नंतरय ताणें भुरग्यांचेर, स्कुलाच्या भुरग्यांचेर 4-5 भुरग्यांचेर अटॅक केल्लो आसा. अश्यो घटण्यो घडच्यो न्ही म्हणून आमी पावल म्युन्सिपालिटीन एक्शन आमी एक हें घेतलां की आज कावन्सिलांकूय घेतलां आमी. म्हयन्याक कितलो खर्च आसता स्टेरिलायझेशन? आमी आमचे कडेन बिलां येता ती 40,000 50,000 अशीं तेंची बिलां आसता. कळ्ळें न्ही, पीपल फॉर एनिमल तरी आसतना ते भरपूर तुमी पळयात. कळ्ळें न्ही, ते स्टॅलायज करता हाडून सोडटा थंय. कळ्ळें न्ही, नवीन जागा कितली स्क्वेअर मीटर आसली? ती अंदाज एक मोर देन 2000 अशी आसतली, 2-3,000 अशी आसतली. आमी रिक्वेस्ट करून आज आमी मुद्दाम तें रेजोल्युशन घेतलां जेणे करून आमकां एक डॉग शेड थंय बांदपाक. कळ्ळें न्ही, ते एक सबंद 15 वार्डांनी लोकांक एक कित्याक सगळ्या मनस्ताप हो सगळ्या त्रास जाता. भुरगीं बी भायर भोंवतना सुद्दां सगळ्या भिता. कळ्ळें न्ही, भंय असो कुत्र्याचो हें जाल्लो आसा. सो आनी एक दुसरें अपील करता लोकां कडेन हांव, थोडे पळय कितें करता, 30 दिसां जालीं जावं 2 बर जालीं की तांकां व्हरून ती एक थोडे तांकां कितें वायबडीन खावपाक बी घालता व्हरून. ते कशें आसपाक जायना, एकूच खंय तरी पॉयंट 1-2 अशे पॉयंट मेन धरून ते सगळ्याक घालता आनी मागीर ती 1-2 दीस तांकां कांय खावपा बी मेळना न्ही, मागीर ते चाळवता बरें अशें जाता. सो तेजेर मातशें जे कोण पळय हें घालता फिडींग तांकां थोडे रॉ चिकन घालता दिसता न्हू, रॉ चिकन बी थोडे कितें आमी पळोवपा तितलें ना, पूण दिसता न्ही दोळ मुखार लोक सांगता आमकां येवन हांगा.